पणजेच्या स्मार्ट सिटीन इंजिनियर आणि कंत्राटदाराची स्मार्ट बुरशेपणां उक्ताडार येयल्यात। ही सादी सिटी न्हू, धोल बडे जेची जायरात जाल्या ती महा स्मार्ट सिटी। पूण पिवपाचे उदक आणि सिवरेजीची पायपलायन एकमेकांक तेकून व्हरपाची परंपरा हांगाय राखल्या। पळयात विन्सन रोजारियोचो स्मार्ट रिपोर्ट। सो वो आता स्मार्ट सिटीचो ग्राउंड वर्क, अंडरग्राउंड वर्क वो आता आमी तुमकां दाखयता। आनी एक्चुअली तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार फॉरेन्स स्मार्ट कोण कोत्ता तेवूय इंजिनियर हिंगा स्मार्ट सिटीन आहा ते स्मार्ट, हिंगा ऑफिसरूय आहा पळय ते दिसता पळोवपाक व्हेरी स्मार्ट। कित्याक ही स्मार्ट सिटी पळय इतलें हें जाल्लें आहा, हिंगा सकयल देंवपाक वो कितें पांव घालपाक लागून वीट येता। आतां हिंगा पळय स्मार्ट सिटींतले हे वॉटर पायपलायन, ही पिवपाच्या उदकाची पायपलायन, तेज्या सायडीक आहा ती सुएजीची पायपलायन आनी हिंगा येता ते गटारांतलें उदीक। सो हे आतां उदकाचे पायपलायनीक तर कितें जालें, वो गटारांतलें उदक येवन कितें जावन तर उदकाचे पायपलायन फुटली जाल्यार तांकां पणजेच्या लोकांक बरी कॉम्बिनेशन ऑफ फलोडा हिंगा उदकान पिवंक मेवतली। सो तांकां तर न्हातेले जाल्यार लागून म्हाका दिसता तांकां शॅम्पूची गरज आसची ना। सो तांकां डायरेक्ट ह्या उदकांतल्यान हिंगा पायप फुटलें जाल्यार सामको शॅम्पू लावन वो वॉटर विथ शॅम्पू येतलें घरा कडेन घरांनी न्हावपाक। आनी हें आतां पणजेकार लोकांनी हावपाचें आनी पिवपाचें हें उदक गटाराचें आनी हेजें। सो ही आतां स्मार्ट सिटीचें डेवलप आतां तुमकां हें दाखयता। आतां हिंगा तेणें दुसऱ्या उदकाचें पायप दवरलेलें आहा। सो हें आतां कितले सेफ्टीन दवरलेलें आहा तें पळय, हें त्या पायपाक तिका कनेक्शन मारपाचें वो सप्लाय दिवपाचें हें पायप फ्रॉम दॅट वाल चॅम्बर। सो त्या हितूंतल्यान चड हे पळय तो ब्लू कलर दिसता पळय तो चॅम्बर, हे वाल थिंगा आनी त्या वालांतलें हें उदक आतां हें दवरलां हिंगा। हितूंतल्यान माती वचपाची, घाण वचपाची पावसाची आनी कांय वचना जाल्यार हितून हुंदीर वचोन भितर रावपाचें आनी हुंदीर हितून मरोन कुसलें जाल्यार हे पणजेकार लोकांनी उदक पिवपाचें। गूड फलोडा वो गूड हेल्थी वॉटर हें पणजेकारांक दवरलेलें आहा इन फ्युचर फॉर ड्रिंकींग वो हॅविंग बाथ कित्याकूय यूज करपाक, कित्याकूय हें पळय प्रोविजन हिंगा दवरलेलें आहा। हितूंतल्यान जाय जाल्यार हुंदीर वचोंक जाय, कांय चिकोल वो कितें सुयेज दवर घाण कोवली वचना जाल्यार हुंदीर वचपाक हिंगा हुंदरांक वचपाक बरें दवरलेलें आहा ओपन। सो ही आतां हिंगा डेव्हलपमेंट आनी स्मार्ट सिटी म्हणटा ती हें स्मार्टनस। हालींच हायकोर्टाच्या मानेस्त न्यायाधीशांनी स्वता येवन स्मार्ट सिटीच्या नांवान चल्ला तरी कितें तें पळयलें। गोंयांतली ही इतिहासीक घडणूक, तरीकय इंजिनियर आणि कंत्राटदार शाणो जाला अशें दिसना। नियोजित कामां कशी चल्ल्यात, एडवान्स प्लॅनिंग कशें आसा तें गोवा 365 दाखोवन दिता। पळयात। सो आमकां सांगलेलें म्हणजे ही पायपां, एक्स्ट्रा पायपां फॉर एनी केबल, ऑप्टीक केबल वा टीव्ही केबल ते घालपाचें। आतां हे तितूंतल्यान हें दवरलेलें आहा ऑल्टरनेटीव, हितूंतल्यान केबल घालपाचें, खंयचोय वायर घालपाचें, कित्याक ग्रावंड आनीक फोडना आसतना। सो आतां हें तुमकां दाखयता, हिंगा ही ओपन साडलेलें आहा, हितून कोण भितर गेला वो कितें गेल्यार हे देवाक खबर। आतां हें तुमकां हे सायडीक दाखयता, जोरी तर ही पायपां केबल घालपाचें, वायर घालपाचें। आतां तेज्या वयल्यान तेज्या सायडीच्यान एक कट करून हिंगा पळय ही पायपां ते सायडीक सोडया, हे सायडीक। सो हितूंतल्यान खंयचें केबल वयतलें देवा, कोण सांगतलो हितूंतल्यान केबल वयतलें। हितून ऑलरेडी माती वचोन भितर चॉकअप जाल्ली आहा आनी हे पायपां कातरून थिंगा उदकाचे पायपलायन घाल्लेले आहा। सो वो आतां कसलो प्लॅनिंग तो तुमी पळया हिंगा, ह्यो एडवान्स प्लॅनिंग स्मार्ट सिटीचो। ही पायपां घालून ती पायपां कट करून उदकाचे पायपलायन घाल्लेले आहा। बरें आहा उदकाचे पायपलायन घातली आनी पायपान वचपाक पणजेकारांक आनी सांतिनेजकारांक पिवपाक फलोडा जाय तसली फलोडा पिवपाची, वो विटामीन वॉटर एनर्जी विटामीन ड्रिंक या वॉटर मागीर हितून भितर गेले म्हणटच जाय तशें पणजेकारांनी पिवपाचें। हे कशें साडलें तुमी पळय, आनीक उदक भितर रॅप वचपाचें, भितर सगलो डस्ट वचपाचो, भितर सगलें पॉल्युशन आनी गार्बेज हितून वचपाची आनी पणजेकारांनी पिवपाची। गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, डायलन रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू।